नमस्कार. आकाशवाणी पणजी ह्या आसा दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्लें फोंडें जिल्ल्याचें वार्तापत्र. हांव राजश्री कामत. फोंडें बाजारात कपड्याची पोती विकपी मशिनाचें उक्तावण शेती मंत्री रवी नायक हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार तांचे वांगडा फोंड्या पालिका मंडळाचे अध्यक्ष रितेश नायक, एमआरएफचे सरवेवस्थापक गौतम राज आनी हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. हो प्रकल्प एमआरएफच्या सीएसआर निधी खाला येसस्वीपणान चालीक लायला. औपचारीक उक्तावण सुवाळे उपरांत प्रसारमाध्यमांकडेन उलयतना मंत्री रवी नायक हांणी पर्यावरणाची राखण करपा खातीर प्लास्टीक वापर बंद करपाचो वेळ आयला अशें सांगलें. आमचें पर्यावरण वाचोवपा खातीर दर एका नागरिकान जागृत रावचें आनी प्लास्टीक वापरप बंद करचें. पर्यावरणाची राखण करपाक सरकाराचेच न्हय तर पर्यावरण वाचोवप हें दर एका नागरिकाचें कर्तव्य आसा अशें तांणी म्हळें. फोंडें नगरपालिकेचो हो सगळ्यांत बरो उपक्रम. वट्ट 5 मशिनां एमआरएफ कंपनीन सीएसआर येवजणे खाला दिल्यात अशें गौतम राज हांणी सांगलें, जी भौशीक सोयी खातीर बाजारात आनी बस स्टँड सुवातेचेर स्थापन केल्ली आसात. प्लास्टीक वापर बंद करपा खातीर बरो उपक्रम केल्ल्या खातीर अध्यक्ष रितेश नायक हांणी एमआरएफ कंपनीचे उपकार मानले आनी भौशीक आनी विक्रेत्यांक प्लास्टीक वापर बंद करून कपड्याच्यो पोतयो वापरपाक सुरवात करपाची विनवणी केली. उक्तावण सुवाळे वेळार मुखेल अधिकारी योगीराज गोसावी आनी हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. धारबांदोड्या हांगाच्या मल्टी फॅकल्टी महाविद्यालयात प्रभुनगर फोंडेच्या आदर्श फाउंडेशनान केक तयार करपाचें शिबीर आयोजीत केलें. सुमार 75 बायलांक ह्या शिबिराचो फायदो जालो. दिसभर चलपी ह्या शिबिराचें मार्गदर्शन शिक्षक अमिता पै हांणी केलें. समय पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण जालें. मल्टी फॅकल्टी महाविद्यालयाचे प्राध्यापक सोनम गोंडलेकर, कॅम्प संचालक दीपिका केरकर, इजाद शेख, संदीप नायक आनी आदर्श तोरसकर हे कार्यावळीत सोयरे म्हूण आशिल्ले. आदर्श फाउंडेशनाच्या आदर्श तोरसकरान ह्या वेळार उलयतना मानेस्तांक येवकार दिवन प्रस्तावना मांडली आनी हें 26वें शिबीर अशें सांगलें. आदर्श सेवा फाउंडेशनान बायलांक सशक्त करपा खातीर जायते उपक्रम चालीक लायल्या आनी फुडाराकूय बायलां खातीर अशे खाशेले उपक्रम चालीक लायतले अशें तांणी सांगलें. उक्तावणाच्या निमतान उलयतना प्राध्यापक सोनम गोंडलेकर हांणी सांगलें की आदर्श सेवा फाउंडेशन सदांच बायलां खातीर वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायता. आदर्श फाउंडेशन बायलांक आर्थीक तशेंच तांत्रीक नदरेन सशक्त करपा खातीर मदत करता. घरगुती आनी दर्जेदार केक गिरायकां मेरेन पावयतना बायलां सशक्तीकरणाचें व्हडलें काम ह्या फाउंडेशनान केलां अशें प्राध्यापक सोनम गोंडलेकर हांणी सांगलें. ह्या वेळार दीपिका केरकार आनी हेरांची भाशणां जालीं. शिक्षक अमिता पै हांणी बायलांक केक तयार करपाच्यो नव्यो पद्दती आनी तंत्रीक पद्दतीची वळख करून दिली. हजर आशिल्ल्या बायलांनी आदर्श तोरसकर हांचे उपकार मानले. बोरी ग्रामपंचायतीच्या पाख्यांचेर 15 केव्ही सौर वीज ग्रिडाचें उक्तावण पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हांचे हस्तुकीं जालें. हे वेळार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार आनी जिल्हा पंचायत वांगडी दीपक बोरकार हजर आशिल्ले. हे वेळार उलयतना मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी बोरी ग्रामपंचायत हांकां ह्या अभिनव दिशेन पावलां मारिल्ल्या खातीर परबी दिली, जाका लागून फुडल्या काळांत केन्नाच पंचायतीक फुडाराक वीज बिलां फारीक करूंक पडची ना. त्याच वेळार मुखेल सोयरे पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी जाहीर केलें की बेगीनूच ते गोंयांतल्या सगळ्या 191 पंचायतींत सौर वीज ग्रीड लावपाक येवजण आखतले. ह्या कार्यावळी खातीर पंचायत दक्षिण गोंयचे उपसंचालक प्रसिद्ध नायक, फोंड्या गट विकास अधिकारी अश्विन देसाय आनी सतीश नायक हजर आशिल्ले. सुरवातीक सरपंच सतीश नायक हांणी मेळाव्याक येवकार दिलो. पंच वांगडी दोमिंगो वाझ हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. फोंड्या लायन्स क्लबाच्या वतीन लायन्स क्वेस्ट पुस्तकां वितरण कार्यावळ सकाळी प्रियोळच्या स्वस्तिक विद्यालय आनी फोंडेच्या डॉ केबी हेगडेवार विद्यालयात जाली. लायन्स क्वेस्ट विद्यार्थ्यां खातीर 2024-25 वर्सा खातीर पुस्तकां वांटली. स्वस्तिक विद्यालय प्रियोळ हांगा लायन्स क्वेस्ट चालीक लावपाचो हो 15वो बॅच आसा. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळीत प्रकल्प अध्यक्ष लायन्स क्वेस्ट लायन्स क्लब ऑफ फोंड्याचे लायन्स सागर साकोडेकर हांच्या फुडारपणा खाला यशस्वीपणान ही कार्यावळ जाली. ह्या सुवाळ्याक फोंड्या नगरपालिकेचे अध्यक्ष लायन रितेश नायक, फोंड्या लायन्स अध्यक्ष लायन मनीष धारेश्वर, सचिव दुर्गाप्रसाद पै, लायन एमजेएफ सुदेश बोरकार, लायन संदेश नायक, लायन राहुल वेरेकार, स्वस्तिक विद्यालयाचे हेडमास्टर शिरीष कुमार अमशेकार, क्वेस्ट टीचर ज्योती देवस्थळी हजर आशिल्ली. विद्यार्थ्यांक पुस्तकां यशस्वीपणान वांटून क्वेस्ट कार्यावळीची म्हायती दिली. उपरांत फोंड्या हांगाच्या डॉ केबी हेगडेवार विद्यालय हांगा लायन्स क्वेस्ट चालीक लावपाचो हो 8वो बॅच चालीक लायलो. ह्या कार्यावळीत हेडमास्टर सर्वेश्वर भेरेली, क्वेस्ट टीचर नीता नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या दोन्ही कार्यावळीत सुमार 80 विद्यार्थ्यांक क्वेस्ट पुस्तकां वांटली. आकार मार्दोळच्या तुळशीदास देमू गावडे ह्या भाजी रोवप्याच्या शेतात प्रियोळ शेतकरी विकास संघा वतीन एक कार्यावळ घडोवन हाडली. सरकारी मुळाव्या शाळेंतल्या भुरग्यांक शेतवडीचें मुळावें गिन्यान दिवपा खातीर शाळेत शिकतना फक्त पुस्तकांतल्यानूच धडे शिकप न्हय तर प्रत्यक्षात शेतकी वावराचे धडे शिकून मातयेच्या संपर्कांत येवपाक उपयोगी पडचें देखून तांकां शेतकी मळार आवड निर्माण करपा खातीर प्रियोळ शेतकरी विकास संघाच्या उपक्रमान विद्यार्थ्यांक ल्हान पिरायेचेर हे विशीं जागृत करपा खातीर कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या संघटनेचे सचिव गौरेश गावडे आनी शाळेचे मुख्याध्यापिका
माया नायक हजर आशिल्ली. प्रिय शेतकरी विकास संघ स्थापन जाल्ल्यान हांगाच्या शेतकारांक आदार, चडांत चड मजत, उर्बा, पडीत शेतकी जमनीची परतून लागवड तशेंच शेतकी संबंधीत वेगवेगळ्यो येवजण्यो आनी सवलती दिवपा हेतान शेतकारांखातीर हो संघ स्थापन केला अशें गौरीश गावडे हांणी सांगलें. ह्या शाळेचे मुख्याध्याप माया नायक हांणी आपले विचार उक्तायले आनी हो अणभव याद करपासारको आसा अशें सांगलें. पयलेच खेपे सुरवाती सावन भाजीची लागवड करपाचे टप्प्याटप्प्यांनी प्रक्रियेची सविस्तर म्हायती ह्या वेळार विद्यार्थ्यांक दिली. दर म्हयन्याक ही कार्यावळ केल्यार फुडाराक उपेगी पडटली अशी आस्त माया नायक हांणी उक्तायली. आषाढी एकादशीच्या निमतान फोंड्या तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या विठ्ठलाच्या आनी हेर देवळांनी आषाढी एकादश उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. वयलो बाजार फोंडीच्या विठोबा देवळांत आषाढी एकादशी निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. तिशे बोरी हांगाच्या विठ्ठल रखुमाई देवळांत तशेंच फोंड्या तालुक्यांतल्या हेर देवळांनी आषाढी उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. बोरी हांगाच्या श्री नवदुर्गा देवळांत एका दिसाचो अखंड भजनी सप्तक घडोवन हाडलो. भक्तांनी सकाळी सावन विठुरायाचें दर्शन घेवन आनी नाम आनी दिंडी आनी भजनी सप्तकांत वांटो घेवन आषाढी एकादशी उत्सव मनयलो. आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्लो फोंड्या जिल्ल्याचें वार्तापत्र सोंपलें. वाचपी हांव राजेश श्रीकामत. नमस्कार.